सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो समाथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25 आणि वळी 1 ते 13 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 25 वर्सेस 1 to 13 10 देड्यांची वपार तो दीस येताना देवाचें राज्य हे परी म्हणयत 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो तांचे पैकी 5 बुध नतल्यो आनी हेर 5 बुद्धवंत बुध नतल्ल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना पूण बुद्धवंतांनी दिव्यां सांगता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली मोद्यान राती एक बोब जाली हळे होरेत आयलो ताका मेळूंक येया इतलें आयकल्लेंच त्यो 6 देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो तो बुध नातल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवातात पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत तुमी विकतेल्या सरशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच आनी आयत्यो आसलेल्यो देडयो ताच्या सांगता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवटो दांपलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हणून हांव नेना देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात देवाचें उतर ही वखटी तुका क्रिस्ता देखून जागृत रावा तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात सदांच होरेताक मेळोंक तयार आसच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो ह्या काळार आमच्या समाजांत आमी पळयता काजां जाल्लीं थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी थोड्याच वर्सांनी डायवोर्स जातात पूण पयलें नातलें तुमचे आवय बापाय डायवोर्स जाल्ले तुमची आप वडली मागीर डायवोर्स जाल्ली तुमचो पंजो पणजी डायवोर्स जाल्ली कित्याक जावना तें म्हणलें सवाल आमकां साज विचारया कित्याक तांच्या काळार आमच्या पंजा पणजीच्या काळार या तांच्या पंजा पणजीच्या काळार या आमच्या मालगड्यांच्या पुर्वजांच्या काळार वेगळा साऱ्या डायवोर्स कित्याक नातल्लो कित्याक खंयची स्त्री खंयच्याय दादल्या लागीं काजार जातली की खंयचोय दादलो खंयच्याय स्त्रिये लागीं काजार जातालो की कोणा लागीं ती लग्न जातली लग्न जावच्या पयलें सैरीक सोदतना कसली सैरीक सोदतली मालगड्यांचें एक पद आसा जाणात की तुमी माय म्हणटा ती शेगुणाची सून आनी पाय म्हणटा बरे तिचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला आतां येता म्हूण शेगुणाची सून आदलें पद सैरीक सोदतना कितें पळयतले एका स्त्री थंय एका दादल्या थंय कितें पळयतले शेगूण शेगूण शाकूण न्ही देखूनच भाव भयणीनो ताचो संबंद थेर उरलो पूण आतां कित्याक उरना आतां कित्याक उरना कितें पळोवन लग्न जातात काजार जातात बायली सवाय पळोवन एग्रेस काय पळोवन
कितलो धुडू जोडटात तें पळोवन, कसली पदवी हुद्दो आसा तें पळोवन, खंयसर रावतात म्हणलें पळोवन, म्हणजे घरां पळोवन, तांचे कडेन आसलेलीं वाहनां पळोवन, बँक बॅलन्स पळोवन, कितलें भांगार आसा म्हणलें पळोवन, मात्र न्ही कितलें शिकल्यांत म्हणलें पळोवन. पण आज गरजेचें कितें? एका होरेताक एक कसली होकाल गरजेची. हेच्या पयल्या वचपान आमकां कळटा देवभिरांतीची. दोगांय देवभिरांतीची वय जाल्यार ती देवभिरांतांची दोगांयची हें कितें जाता, तांचो संबंध सांबाळटा. मात्र देवा कडेन तांचो संबंध सांबाळटा, एकामेका लागीं तांचो संबंध सांबाळटा. देखून तेसलोनिकाकारांक बरोवन अवस्व 4 वळी 1 ते 8 वयर कितें बरयलेलें ना थंयसर सांत पावल आमकां 17 दिता आनी सांगता, देवाक मानवता ती साल, देवाक मानवता ती साल कोण जिवन आसा तांकां सुद्धा न्ही मनशांक मानवाची साल. देवाक मानवाची साल कोण जिवन आसा तांकां सुद्धा. जिने सांगाती जावन या सांगातीन जावन ह्या तुज्या ह्या संवसारी जिवितांत खंयच्याय संबंदांत तुज्या इश्टागातीन जावं, तुज्या मागण्याच्या कितें म्हणटात त्या पंगडांत जावं, तुज्या संवसारी वहिवाटांत जावं, कोण देवाची साल मानून घेता, ह्या देवाक मानवता ती साल जिवन आसा तांकां सदां म्हणटा देवाचे उतर. ह्या विशयांत एफेस घरां बरोवन सांत पावलान बरें हेंकन सांगलां अवस्वर 5 वळ 3 तावन आमी आयकुया, 3 तावन 10 पर्यंत, उपरांत 15 ते 17 पर्यंत. एफेस घरां बरयल्या पत्रां अवस्वर 5 आनी वळू 3 तावन 10 ऐका. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदे, देवाची भुरगीं म्हणल्या तुमचे मदें व्यभिचार, कसली नापसंद साल, नापसंद साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं म्हणटा. कोण आहा थंय वाचपत्यान? देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदें, देवाची भुरगीं म्हणटल्या तुमचे. देवसाच्या भुरग्यांक ते आसूं दी. आमी कोणाची भुरगीं म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी देवाची भुरगीं वयत तर कितें आसूंक जाय आमचे मदें? व्यभिचार, कसली नापसंद साल आसूंक नजो, नापसंद साल आसूंक नजो, वा अपस्वार्थ म्हळ्यार जाणां ग्रीड म्हणटा आमी इंग्लिशान. म्हाका म्हजें हें जाय जाय जाय, आशा ओडण्यो डिझायर म्हणटा आमी. अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण, सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं. आज हें सटलां भाव भयणीनो. हांवें सुरवेक तुमकां सांगलें कित्याक डायवोर्स? अनैतीक संबंदा वरवीं. कित्याक वेगळो आसा रे? व्यभिचारा वरवीं. कित्याक समाधान ना, संतोष ना, ह्या कुटुंबांत एकवट ना, संबंद ना. आमची साल देवाक मानवनांतलेल्या वरी. मात्र न्ही हर एकल्याक पळयांनी आतां जायतीं हें डायवोर्स जावन आसात. कारण आसात कित्याक? आपस्वार्था वरवीं. आपस्वार्थ खाली दुडू आसो मात्र न्ही. तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाण खावंक, जेवंक, न्हेसूंक, तांकां जाय जाल्ल्या बरी भोवंक, तांकां जाय जाल्ल्या बरी रावंक, तांकां जाय जाल्ल्या बरी आपणावंक, हें सकट. पण आमच्या पुर्वजांक तें बरें नातलें. ते बरें ओडण्यो आशा नातल्यो तांकां. मुखार आयका आनी कितें सांगता तो? हलकी उतरां, सडील उलोवणे, दोड्या अर्थाची तारीफ आनी दोड्या अर्थाची तारीफ असले सकट तुमकां साजल्ले न्हय. देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें न्हय. हे सगळे सोड देवाक स्तुती करा. हें देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें न्हय. कसलें पळय देवाक सहज जाल्लें न्हय. परत्यान वाचती वळू. हलकी उतरां म्हळ्यार हेरांक हल्क करून उलोवची उतरां. सडील उलोवणे आनी लूज टॉक म्हणटा आमी. सडील उलोवणें, बुरशें उलोवणें, गलीज उलोवणें, पोसडें उलोवणें, बासकाळ उलोवणें आनी दोड्या अर्थाची तारीफ
असले सकट आज भायर मनशा लागीं तूं उलयल्यार तांच्या हर एका उतरांत थोडो अर्थ आसा. व्यंग्य म्हणटा आमी. तुमी स्टेजीचेर नाटक पळयता वय मू, हांव पळयना आनी पळयल्यार तांच्या हर एका उतरांत कितें आसा, थोडो अर्थ आसा. ह्या फिल्मांच्या डायलॉगांनी हर एका डायलॉगांत थोडो अर्थ आसा. खंयच्या भाशेन ती जावन कोंकणी जावं ती, नाजाल्यार तांची फिल्मां विकून वचनात, तांच्या नाटकां कोणी येनात. थोड्या अर्थाची उतरां. पूण देवाच्या भुरग्यां मदें हें आसूंक नजो. एका काळार आसलें बेगिनी, आमचें तें आसलें गिना. बास्कलपण आसलें गिना, लुस्टॉक आसलो गिना, पोसडेपण आसलें गिना, गलीज उलोवणें आसलें गिना, थोड्या अर्थाचें हें उलोवणें कितें जोक्स आसलें गिना. पूण देवाचें उतर आयकता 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 न्ही तुजें तो म्हजें तो आमचें तो कितें जालां. आनी कितें जावंक आसा भाव भयणी, आनी कितें जावंक आसा. देवाक मानूची साल आमी आदारता तर खंडीत जावन होरेता सवय आमकां भितर घेवंक अवकाश आसा. देखून आज त्या दिव्यांत तेल म्हळ्यार कितें, ही बरी साल. त्या दिव्यांनी तेल म्हळ्यार कितें, उजवाडाक संबंद जाल्लीं कामां. देवाक मानूचे हर एक. देखून मागीर आमी तो नियाळ करतना एक मतीन दवरा. खाली कितें म्हणटा तें लिटरली म्हणटा आमी इंग्लिशान म्हळ्यार बरयलां देखून व्हंकल्यो होरेत तशें म्हणून चिंती नाकात. देखून हें सकट तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूंक नजो. आनी कितें आसूंक नजो. असले सकट तुमकां सहज जाल्लें न्ही, आमकां सहज जालें न्ही. आसूं लोक केदाळे का हांव हें भायर भितर आसतना एकलो भाव, क्रिस्तांव भाव, आनी खंय म्हाका मेळत जाल्यार हांगा वाटेर तो रावन उलयता म्हजे कडेन. हरजी एका उतरांत ताजे कडेन आसा पुराय गाळी. म्हाका रावोंक नाका, उलोवंक नाका. बी हांच्या हिंच्या हिंच्या म्हणून पुराय आनी गाळयेत दिवन उलोवचें. तें आयकता न्ही हेपटी धरना हालता. आनी हांकां दुसरें कांय ना गी, हांच्या तोंडान बरें उतारना गी. ते मेळटाना जावं पुरो आमच्या विशयान ते वायट उलयतात, आमकां मेळटाना तांच्या विशयान ते वायट उलय. आमच्या मदें तशें आसचें न्ही. आतां हांव मुखार मुखार आसतना म्हाका पुगारून तुमी उलयतात, हांव नातल्या वेळार तुमी हेरां मुखार दुरसोन उलयता जाल्यार तीं देवाचें भुरगीं न्ही. आतां तुमकां म्हण सांगचें न्ही म्हाका जाल्यार. आमचे मदें तसलें उलोवणें दुरसोणें ह्या अणकाणी ह्या कितें म्हणटा वडलो कितें वाचलें ती ताचे पयलींचे दोन शब्द हलकी उतरां आनी सडील उलोवणें थोड्या अर्थाची तारीफ असले सकट तुमकां सहज जाल्लें न्ही. देखून हांगा मागण्याक आयल्या उपरांत पाटी येताना हसोन खेळोन जोक सांगून हांव थोड्या अर्थाचें कितें उलोवन वचनाकात. येतात म्हणून सांगना न्ही. काजाळा कोणी आसात एकलो आसात हांगा ते गपचूप, हांगा तांचे तोंडी हें उक्तें जायना. भायर गेल्ले म्हणटाना तुमी चूप रावाचे, तांणी मागीर तुमकां लेक्चर दिवंक सुरू करतात ना. कितली सत्राय घेवंक आसा पळया. आसचें न्ही. आनी कितें आसचें न्ही. व्यभिचार वा पोस्टेपणां धरतेल्यांक तशेंच कोट्या अतुरायांक लब धरल्यांक कोटी अतुराय एक तराची बोंब्या पुजा. आतां व्यभिचार म्हण कित्याक सांगलां. एका दादल्यान आनी स्त्रीयेन तांच्या संबंदांत वो व्यभिचार आदारला तर ती अविश्वासी वय मू. तशें आमच्या आत्मीक जिवितांत खऱ्या निसा देवाक आमी समर्पीत जाल्ल्या नंतर आमी देव न्ही जाल्ल्या कडेन संबंद दवरता तो व्यभिचार, तो आत्मीक व्यभिचार. जेजू दिवचो स्थान मान आमी सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान संपूर्ण तरान ताच्या सेवेंत आमी भागीदार जायना तर भावा एंड्रून पोर एक उल्लेख केलो न्ही. हांगा वस्ते रितीर जाल्या आनी उपरांत हांगा 5 दिसांची रित जाल्या उपरांत शुक्राराक शेनवारा थंयसर पुनशेतांत ती आसली म्हणून आत्मीक व्यभिचार. हांगा जेजूची स्तुती करून जेजूक महिमा दिवन जेजूक कोड विकून आमी घरा वचून हें पळय देगेक दवरता आनी आमच्या पुर्वजां जावन आयिल्लें तेंच काण घेवन आमी परतून मुर्त्या मुखार सरपडटा. तो आत्मीक व्यभिचार. साबार जाणांक कित्याक कळना. तुमी सगळो पवित्र पुस्तक वाचा. जेरेमिया परतान परतान सांगता तुमी रुखा कडेन व्यभिचार आदारला, तुमी त्या खंयच्या मुर्त्यां कडेन व्यभिचार आदारला. म्हणल्यार अर्थ कितें. देवाक विसरून त्या मुर्त्यांक तांणी देवकन घेतल्यात, रुखाक देवकन घेतल्यात आनी जाग्यांक देवकन घेतल्यात, सांतांक देवकन घेतल्यात आनी कोणाक ती देवकन घेतल्यात. देखून देवाच्या भुरग्यां मदें अशें आसूंक नजो. अशें आसतना तुमी कितें म्हणटात गुंपिनाली गोविंदा जाल्यार त्या दाळी सकड येता. कितें येता संवसाराचें तुमचें तें भितर येता. कितें येता. पोस्ट डेपोन आनी कितें म्हळें
तशेंच कोट्या तुऱ्यांक लब धरल्यांक कोट्या तुराय एक तराची बोंब्या पुजा. कोटी आतुराय म्हळ्यार कितें? वडण्यो, थाळण्यो, आशा, कोट्यो आशा, देवाक मानवान आतल्यो आशा, देवा मानवान आतल्यो परवडण्यो ह्या ताळण्यो कोटी आतुराय. जावं हांगा बरें करून आमी सकाळीं आरतांसून 4 वरां मातसो बरें करून मागणें केलें, गायन केलें, आराधन केलें, बरें करून पवित्र बलिदानांत आमी भाग घेतलो. भायर वेताना आमकां संवसारी आशा आतुराय. जावं बरो खंय भायर वचून जेवया, या इल्लें भोंवूंक या इश्टां करया, असो नजो कोट्या आतुराय. आनी क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राज्यान वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाय. म्हणजे संवसाराचो मोग केल्ल्यांक क्रिस्ताच्या राजांत वांटो आसचो ना. हाच्या पयलें जायते फावट सांगलां आमी संवसाराक जेजून तुम्हाला संवसारांत आसा संवसाराचे न्ही, ते संवसारांत आसात पूण संवसारांतले तांकां कार्ड म्हूण मागिना, पूण तांकां देखून आमी संवसाराचे जावन जियेता तर देवाच्या उतारा सांगता आमकां सर्गीच्या राजांत जागो आसचो ना. देखून तो एका जाग्यार न्ही लुकाच्या वांजेलांत असो 15 आनी वळ 14 न्ही थंयसर बरयलां न्ही ह्या वचो 14 वळ 15 कितें म्हणटा ती देवाच्या राजांत जेवणाक बसतात. जेवणार बसून आसलेल्या मदले एकट्यान पळय ह्या संवसारांत जेवणाक बसलेलो तूं म्हणटा, ह्या संवसारांत जेवणाक बसलो, फेस्तां परबेक गेल्लो, ह्या संभ्रमाक गेल्लो, आचरणाक गेल्लो, ह्या आज रितीर कळोवन जावं परत आज बरें कर खावंक जेवंक आसा म्हणून नासोंक गेल्लो. हें आयकून जेजू लागीं म्हणलें, तसो एक मनीस म्हणटा, कितें म्हणटा? देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. त्या जेवणाक देखून आमी म्हणटा सर्गीच्या राजा आपोने आयला, सकड तयार जाला, ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला वडू जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोने आयला, सकड तयार झाला, ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला वडू जेवण. आतां सर्गींच्या राजांत जेवणा बसाचें जाल्यार संवसारी जेवण आमी पयस करी घरा जेवचें म्हूण सांगना. संभ्रम आचारान पेस्तां परब्यो हाचे पयलीं कितले पट्यान सांगलां. पेस्तां मारचीं सोडा, सोरोप्यम बेबदेव जावचें सोडा. संवसारी रितीन वडले भावान उल्लेख केलो आनी म्हाकाय धाडला एकल्यान तो विडियो. सगळ्या जाग्यार वचून हांव हाचो भक्त, ताचो भक्त, हांचो भक्त, ताचो भक्त म्हणून सगळ्यांचे भक्त जाल्यार ह्या संवसारांत तूं भक्त जावं पुरो. थंय येताना मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा हाच्या शुभ वर्तमानांत तुमी कोण म्हणून हांव ना हें उतार आयकूंक मेळटलें. जावं पुरो संवसारांतलो लोक तुका गांवांत वळखता, राज्यांत वळखता, देशांत वळखता, गल्फांत वळखता, सगळ्या संवसारार वळखता. पूण संवसार तूं सांडून वेताना थंय तो म्हणटालो तूं कोण? हांव नेना. एका काळार 31 वर्सां पयलें म्हाकाय वो जोश आशिल्लो पॉप्युलर जायचे. पॉप्युलर म्हळ्यार पीपल ओरिएंटेड म्हणटा, फेमस जायचे, नांव जोडिचें म्हणून. पूण 31 वर्सां पयलें जेन्ना म्हाका समेची वळख जाली त्या दिसा तावन हें पुराय म्हज्या मतीन ना. ताणें फेमस जायचे, ताणें पॉप्युलर जायचे, ताणें सगळ्या संवसारार सगळ्यांक तो परगट जावन सगळ्यांक ताका स्विकार करची. देखून तुमी पळयतात ह्या सेवेंत केदिंगस ना वडवीक ताची वडवली भावान बरें करून देवाचें उतर दिलां. नीत ताची, वडवीक ताची, राज ताचें, रजवटकी ताची, पदवी ताची, अधिकार ताचो, मान ताका, महिमा ताका, स्तुती ताका, होगळाप ताका, सेवा ताची, साखरी ताची. हें करून पळया भाव भयणीनो, तुमी ताका विश्वासी रावन करून पळया, तो तुमकां कितलो विश्वासी म्हणल्यार तुमकां कळटलें. तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रां वचवर 5 वळ 26 सांगता न्ही, जाणें तुमकां आपयलां तो सदांच विश्वासी म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, जाणें तुमकां आपोवणें दिलां, जाणें तुमकां आपोवणें दिलां, तो सदांच विश्वासी, सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. तो विश्वासी. आमी कितले विश्वासी म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय. देखून एक पतीन पतीक विश्वास रावल्यार मात तांचो संबंद उरता वय की न्ही. दोगांय एकामेका विश्वासी रावल्यार मात संबंद उरता वय की न्ही. अविश्वासी जाल्यार तांच्या अनैतीक संबंदा वरवीं, तांच्या वडण्या वरवीं, ह्या स्वार्था वरवीं, तांच्या कुशे वरवीं ती तांकां जाय जाल्या प्रमाणे जियेल्यार सांगा
कितें जाता संबंद तुटता. पूण हांगा तशें न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां कोणें आपयलां कोणें तो सदांच विश्वासी आनी तो तशें आसता हें तो करतलोच. करतलोच म्हळ्यार कितें ताका तुमी समर्पीत जाल्यार तो करतलोच. तुजी कूड तुजो जीव तुजो आत्मो तो सांबाळटलो. निर्दोशी दवरूंक तुका वाट दाखयतलो. आज दाखयला कोणें तुका आनी म्हाका आमकां वाट. आतां इतलो काळ तो देवाचें उतर आयकून पयलें सरी केल्या पयलींच्या जिविताक तुवें आनी हांवें आमच्या जिविताक सरी केल्यार आतां आमकां अशें नितळ केलां निश्कळ केलां निर्मळ केलां पवित्र केलां भाग्यवंत केलां मात्र न्ही आमकां निर्दोशी म्हणून जिवंक तयार केलां कोणें कोणें कशें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रां मुखार वास आवसवर 5. ह्या विशयान कोणी मनीस फोकोळ उतरांनी तुमकां फटयना जाय. पोकळ उतरांक तुमी काल जायनाकात बाबा. पोकळ उतरां कांय तातूंत सारनातलीं उतरां उडोवली सांगलें न्ही गी बायलें सरल मात तुमकां दितात त्या मनशा विशयान तिके सत्राय घेया म्हणटा देवाचें उतर. सभाजन खाली बायलें सरल मात धर्माचें सरल जातीचें सरल संस्थेचें सरल तांच्या सभेचें सरल मात्र तुमकां दिवन त्या सरलान तुमकां दवरलां तर भितर किरल ना जाल्यार हांवें सांगलां टोळ्ळू पल्लू बोंडून आसतना पुस्कू बित्तीज्जी म्हणटात तातूंत. बित्तीज जेन्ना बित्त बित्त इंचना आपूण येता खंयचे येता वयर येता. देखून देवाच्या उतरांत कितें सार आसा तो आमी आपणायचे. देवाच्या उतरांतलो सार न्ही बायलें सरल. देखून पोकळ उतरां सांडा. हाचे वरवीं देवाचे उतर पाळी नातलेल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवता. पळय न्ही आज आमी भागी बाव म्हणून आमकां परत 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 देवाचें उतर आयकूंक मेळटा. शुक्राच्या सणच्या हांगा आयिल्ल्या वेळार जावं पुरो वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत सकाळीं तो सांज मुसार मात्र त्या युट्यूबार आमी कशी वेल्यार मात्र तें पयस पुस्तक तुका म्हाका आमकां वाचूंक दिलां आनी वाचूंक कळटा वय मग कळटा की ना. दोळ्यांक दिस दिल्या की ना. कानाक आयकाशें केलां की ना. तोंडाक उलयशें केलां की ना. हातान तें उखोवन धरिशें केलां की ना. पांयांनी चलोवन हांगा येशें केलां की ना. भागी आमी अशें आसतना आमी भागी. दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां घोडीक म्हज्या सोबोने. दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां घोडीक ताणें सोबोने. पळया जावं पुरो तुमचे मदें तोणी आसा ते तुमकां वाचूंक जायना वाचूंक कळना या बरोवप ना वाचूंक ना. पूण देवान दोळ्यांक दिश्ट आशिल्ल्यांक कानांक आयकतल्यांक तोंडाक उलयतल्यांक वाचूंक कळटल्यांक बरोवंक कळटल्यांक मात वाचलें समजून हेरांक सांगतल्यांक तयार केलां की ना आमचे खातीर. अळे कितलो बरो पळया देव. कितलो बरो पळया देव. नाजाल्यार वाचून तर म्हाका समजना जाल्यार त्या इथिओपिया हाजे बरी इश्ट्या बरी इथिओपियाच्या इश्ट्या बरी वय मू. आज पळया न्ही आमी कितले भागी. संवसारांत कितलोसो लोक आसा तांकां वाचूंक जायना. ह्या कोणी सांगतलेय नात बरें करून तांकां विवारसून समजयतलेय नात काळोखांत आसात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आज कितलो पळय कितलें ज्ञान मेळ्ळां. देवाच्या उतरा वरवीं समजणी मेळ्ळ्या जानवाय मेळ्ळ्या. आनी ह्या जानवाय वरवीं कितें जाता आमी दीस वेता वेताना ही जानवाय कितें जाता उजवाड उजवाड हाडटा. सुवार्थेंत असलो उजवाड म्हणून आमी आयकता न्ही. कोरींत घरां म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत वचपा 4:4 सुवार्थेंत उजवाड आसलो तो तुमी पळयना म्हणून संवसारचो अधिपती कितें करता वय आपल्यो शिंत्र्यो खेळटा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें उतर आयकोचें भाग जोडून दिला. आयका सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयना. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती ह्या संवसाराचे अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती तांच्या अविश्वासी मोती कुर्ड्यो केल्यात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां सुवार्थेंत असलो उजवाड जोडूंक आज फाव केला. ह्याच्या उतरा वरवीं आज आमी कितलो उजवाड जोडला म्हळ्यार आत्मीक उजवाड म्हणजे तुज्या कुडीच्या दोळ्यांचो उजवाड न्ही आत्मीक उजवाड.
आज देवाच्या उतर वसतानाच तुका कळटा कितें बरें कितें वायट, कितें सारकें न्ही, कितें देवाक मानवता कितें देवाक मानवा, कितें देवाक संबंध जालें कितें देवसारा संबंध जालें, कितें हांवें स्विकार करचें कितें हांवें स्विकार करून सारकें. आतां फाटीं येवन वाच एफिशियन्स. तसल्यांचे मेळीन तुमी मेळा नाकात. देखून तूं पळया न्ही गी, तसल्यांचे मेळीन तुमी मेळा नाका, तितलें तांकां तांचेतल्याक सोडा. जायते कडेन पावल सांगता तसल्यांचे मेळ्ळें ते तुमी मेळा नाकात. एका काळार आमी त्या मेळांत आसल्यार तांचे सांगत आसल्या त्या इश्टगतींत आसल्या आपशेन ते आमकां वाडटात की ना, खंडीत वाडटात. आज ह्या संवसारी इश्टगते वरवीं संवसार पाड जाला बाबीन. हे गँग वार कशें आयलां, गँग रेप कशें आयलां, सांगा. संवसाराची इश्टगती वरवीं पयलें बरें आसलें गे तें, गरजेचें उलोवन येतालें तितलेंच. अक्रिस्तम येताले अनबावटी येताले, पण तांचे सांगत इश्टगात आसले की गरजेचें उलोवणें मात्र आमच्या मालगड्यांक आसलें. तांकां तांचें काम आमकां आमचें काम. खंय वाटेर मेळ्ळ्यार नमस्ते नमस्कार बस. पण आज तशें न्ही. आज जात कात म्हणून लेकीन असो सक्कड मेळांत आसात, पंगडांत आसात, रावडी गँगांती आसात, गुंडा जावनी आसात, सोर जावनी आसात, मागीर गँग रेप करचे अत्याचार करचे आसात, भ्रश्ट अधिकारी आसात. खंयचे कोण नाच पळया. हें कित्या वरवीं संवसारी इश्टगाती वरवीं. देखून बेश्टेंच देवाचें उतर सांगना जाकोबाच्या पत्रां वचप 4 आनी 4 संवसाराची इश्टगात म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हणलें तुमी नेनांत घे म्हणून. ऐका अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार, ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाची दुस्मान जावचें म्हूण तुमी नेनांत गाय. देवाचें दुस्मान जावचें म्हूण तुमी नेनांत गाय. त्या पासत जो कोण या संवसाराचो इश्ट जावंक कोण या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. आपशेन तो देवाचो विरोधी जाता. देखून वडले भावान तो उल्लेख केलो न्ही. म्हाकाय तो व्हिडिओ धाडला, हांवें पळोवना, पूण तिके हांगात मागण्याक येतल्या भावान म्हाका थंय कळ्ळें ताजो फोटो आसा आनी थंय पोरा कितें सकला बरयल्लें वाचलें हांवें. तूं संवसाराचो इश्ट जावंक सोदताय, देवाचो दुस्मान जाताय. तुमकां देवाचें दुस्मान जावंक जाय की ह्या अब्रामा बरी देवाची इश्ट जावंक जाय. तो कसो इश्ट जालो, तो कसो इश्ट जालो अब्राम. आपल्या काशा बापायकच विंगडकन पयसकन करून येताने. कोणाक, तेराक, ताच्या भावाक नाहोराक. काली आपल्या पोतीनेक साराक घेवन तो गेलो आनी आपल्या बापल्या पुताक लोताक. त्यानंतर तो देवाचो इश्ट जालो. देखून तुजोच भाव तुजीच बहीण कोट्यांच्या अन्नाड्यांच्या धर्म्यांच्या या नश्ट्यांच्या पंगडांत आसत जाल्यार ताका भाव म्हणून लेखून जायना तुवें. कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी बहीण, कोण म्हजी आवय. जेजून कितें म्हणा, रक्ता मासा संबंध जाल्ले गे ह्या जेजूनच म्हणा. कोण आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत आनी हांव स्वर एक वळ तेरा कितें म्हणटा, ती जल्माली रक्ता मासा वरवीं न्हय. कशी ऐका, ती जल्मली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं पगार देवा वरवीं जल्माल्या सवय तुजो म्हजो आमचो संबंध आनी तुजे म्हणजे आमचे कुटुंब आमी बांदून हाडीत. देखून ती ह्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे दैवीक कुटुंबाचे सांदे. आनी सुखान आसतना आमी मागता. हांगा आमी शुक्र शेनवार सांगता म्हळ्यार मागता विनोदच्या मागण्यांत हर एक दीस सुखान आसतना दैवीक कुटुंबाच्या सहसान्या खातीर सेवेंत असल्या हर एकल्या खातीर सुखान आसतना मागतात, परत मागतात. तशें म्हणटा आमचो संबंध पळय आनी कितलो घट जायची तिर जायची. पुढच्या बुधवारा विनोदीच्या मागण्या 27 आसली, जागो पावना. हाजो अर्थ कितें, संवसारांत भोंवच्या बदलाक इश्टा सांगता बसून माझा मारच्या बदलाक हांगा सुमेच्या पांयां तळ्यान बसून एक वर पळया, तुमी बसून पळया, फरक कळटा. आमचे थोडे भाव भयणी आतां रजर आसा, सगळे हर एक दीस आसात ते. तसल्यांच्या मेळांत तुमी मेळा नाकात म्हणटा देवाचे उतार. खंयच्या कोणाच्या मागतल्यांच्या मेळान न्ही, सूख समजा नाकात. आतां ह्या संवसारी इश्टांच्या मेळान तुमी मेळोंक नजो. आनी एक काळार तुमी अंधकार जावन आसल्यात,
आता सोम्यातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्या. अंधकार जावन आसतना आमी कितल्या जाणांक अंधकाराक ओडोवना तुमी सांग पळया. आमी फटी मारतना या गाळी चोवतना या सोरतना या खंयच्याय वायटांत आसतना वायट सवय आमकां तुका म्हाका आमकां आसतना कितल्या जाणांक आमी वायटाक ओडोवना. कित्याक आमी अंधकारांत आशिल्ले हांव. आनी अंधकारांत आसतना कितें जाता तर पातकां अपराध. पूण आतां आमी उजवाडांत आसा. कोण उजवाड? अंधकार कोण? पळया न्ही सैतानाच्या काळोखांत आसतना आमी कितें जाता ह्या उजवाडांत आमी आसतना कितें जाता. ऐका जुवांचें पयलें पत्र पासून 3:9 कितें सांगता ऐका. 1 John chapter 3 verse 9. देवातावन जल्मल्लो पाताक करिना. देवाचो भुरगो देवातान जल्मल्लो पाताक करिना. कित्याक? कित्याक? देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. ताचे थंय आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पातक करूंक जायना. पळया न्ही तूं देवाच्या मेळांत आसाय. देवाक वळखल्या सवय तूं आसा तांच्या एकवटांत आसाय. तूं देवाचो भुरगो जाल्ल्या वरवीं आनी तूं जे सांगत आसली देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या वरवीं तुमी पाताक करिनात. एका भावाक भाव आनी एकाक भाव म्हूण लेखतात भयण म्हूण लेखतात न्ही. कितें संवसारी मनशां बरी कोटी दिश्ट घालन हें कितें मागीर आयको मेळटा न्ही आमकां. आज संवसारांत पळया तुमी वाटेने सोय तुजेर कसली दिश्ट घालून पळयता तुका. भाव म्हूण लेखता गे भयण म्हूण लेखता गे. चेड जावन दी चेडवां जावन दी. पूण हांगासर देवाक वळखकाल न्ही. जेजूचे खरे फाटला उदार खरे शिस. हाजे पयलीं जायते फावटी आयकलां कशें सांगता मेळटलीं. भावार्थांचो मेळ एका मनाचें जावन भावपणाच्या पणांत एकतारांत उंडो मोडच्यांत मागणी करच्यांत. पळया न्ही गे हें भाग संवसारांत आसल्यांक ना भाव भयणीन. जावं परत ते कायदे पाळतात एक गडी मिसा वचून येतात जालें तितलेंच. पूण हें जिवीत जिवीत जिवचें ह्या जिवितांत आमी सदांच आसचें चड गरजेचें. आतां पाटी वच मुखार वाच. एफेसकारां बरयलें पत्र. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला. कित्याक सर्व बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजता उजवाडांतावन. म्हणजे देवातावन. बरेपण कोणातावन? म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो. रक्ता म्हाका हर घडी लापता म्हाका कुरपाताची. रक्ता म्हाका हर घडी लापता म्हाका. देव बरो तें बरेंपण देवातावन आसा. जेजू बरो बरो गवळी बरो शिक्षक बरो मेस्त्री बरो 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 हर एक बरो वय मू खंयच्यान पाड म्हणलें आसाय. देखून त्या बऱ्या मेस्त्रीतावन बऱ्या गवळ्यातावन बऱ्या इश्टातावन सगळें बरेंच तुका न्ही म्हाका आमकां. सर बरेंपण उजवाडातावन येता. आनी उजवाड देव. देव म्हळ्यार उजवाड. जेजू म्हळ्यार उजवाड. पवित्रत्म उजवाड. देवाचे उतार पळय. आनी तूं ह्या चारांत तुजें सगळें जिवीत आठापण आसा. जे म्हजो एकवट बापा सवय म्हजो एकवट जेजू सवय म्हजो एकवट पवित्रात्म्या सवय म्हजो एकवट देवाच्या उतरां सवय. दुसरें खंयचें नाका आमकां. देवाच्या उतरां भायर कितें संवसाराचें आसा तें धन घेनाका. तें आयकल्यार सोंड सोडा. तें न्यूज पेपरांत धन रावचें या मोबायलार न्यूजूच धन रावचें या खंयचें सिरियल टीव्हीचेर धन रावचें तें पुरे सोड सोडीचें. तें पुराय तुजो टायम वेस्ट करता. पूण हें तुका एकवट येता आनी की चड आनी चड तुजो संबंद देवा कडेन आनी कोण देवाक वळखल्यान तांचे सवय तो घट करता. आनी कितें करता मुखार. सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. सोम्याक मानवता तें सोदून काडा. न्ही मनशां मानवांचें साबारपटी न्ही मनीस ताका न्ही सोरी फादर जरी आयलो म्हणटा न्ही कत्तपटी हें सारोन हातान घेतात नाजाल्यार सारोन सकला आनी गप्पे मारतात. तशें जावं नजो न्ही करतात म्हूण सांगा ना तुमी. एक दाखलो दिलो. देखून तो कोणाच्या फाटल्यान रावन ना. हांवें करचें जावन दी तुमी करचें कोणेंय करचें कोणाच्या मना खातीर. देखून ओडोल आमी गायलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत
जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती, देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती, जेजूक वळखल्यार. देवाक मानवंसला काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. परत्यान परत्यान सांगता काळोखांतून पयस रावा आनी त्या काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालनाकात. खंयचीय ती काळोखाची खांब तुका कळ्ळेंच थंय पयस सरा, तातूंत हात घालूंक मेतेर जावंक वचनाकात म्हणटा देवाचे उतर. 15व्या वळीतावन वाचता 15 तावन 17 पर्यंत. देखून तुमचे साली विशांत तुम्ही वत्ते सत्रायेर रावा. देखून साली विशांत हांगा वाडावळच्या रेत्रेवाळा एक विशेश शिकवण आसा, तुमची साल सरकी करा म्हणून. हांगा सारकें कळटा तुमकां वाडावळ्याच्या रितींत. तुजी वाडावळ जाल्या गी म्हणून आत्मीक वाडावळ तुज्या सालींतच ते कळटा. कितें वाचलें? देखून देखून तुमचे साली विशांत तुमच्या साली विशांत तुम्ही वर्ते सत्रायेर रावा. वर्त्या सत्रायन रावा. पळयतात लोक आज तुमी हांगा आयिल्लींत घरा वेतान तुमची साल पळोवन, तुमी उलोवची रीत पळोवन, तुमी खावचें खाण पळोवन, तुमी न्हेसचें न्हेसन पळोवन, या तुमी तुमच्या इश्टा सांगाता भोंवचें पळोवन हांगा आयिल्ल्या कांय ना. तें काले म्हणटात दर्यांत वचून दूद ओतिल्ल्या बरें, तितलेंच, कांय प्रतिफळ ना. देखून तुमच्या साली विशांत तुम्ही वर्ते सत्रायेर रावा. वत्ते सत्रायेन तुमी रावा. आज भाव बहिणी हात वाचतना सकट दोळे तुजेरच आसात. खंय एक सूख मेळटा गी पळय हांव वो उलयता. आतां हांगा उलयल्ल्या वेळार तर एका वरार साबार जाण उलयल्ल्यातलें बरेंपण मतीन दवरच्या बदला खंय एक सूख म्हणी सांगता गी पळय, आमकां दुखोवन सांगता गी पळय, तें धरून वेतात. बरें सांगलें आसा, कितें गरजेचें आसा तें मतीन कांयच उरना. खंय एक दाखलो दिलो, हो म्हाकात पळोवन दिलो, म्हाकात सांगून दिलो, तेंत धरून गेली. टोळ्ळू पल्लू पुस्कू. कितें तूं एकलोच गे, तो दाखलो म्हाका लागू जायना गे. देवाचे तो म्हाका लागू जायना, दितेल्याक वाचतेल्याक लागू जायना, खाली तुमकां आयकतेल्याक मात रे. कितें सांगून म्हाका म्हाका म्हणून तुका या म्हाका. वडील बाबा विजयान सांगलें म्हजो देव व्हरतो, तुजो देव व्हरतो, आमचो देव व्हरतो. देखून देवाचे उरतार म्हाका तुका आमकां सगळ्यांक एकच सारकें. सकाळीं उलयतना बहीण आलीस म्हणाली, सकाळीं उठता आनी एक थंब उदक ना की नळांत. मागीर आमचो भाव आमचो विक्रम धांवलो खंय शेजारच्या बांयतले ओडूंक. ओडणान गेले. रांदूंक उदक ना, तोंडूंक उदक ना, न्हांवंक उदक ना. हय, त्या दाळ हांवें सांगलें तिके, देवान उदक दिनातलें जाल्यार कितें जातें, देवान वारें दिवंक नातलें जाल्यार कितें जातें. उदक नासतना आमचे आटे वेटे दही मेळटा, वाऱ्यांत नातलें जाल्यार, उजवाडत नातलो जाल्यार आमचें मती घेताय. देखून आमी कितलें कितलें देवाक आमी हरसिल्यार वतनेल्यार स्तुती केल्यार उणेंच भाव भयणीनो, ताची महान कृत्यां. देखून ताका कितें आमी ताची वडवीक उलोवन ताका कितें महिमा दिता तें चड आमी करचें गरजेचें. आनी कितें मास मुखार बुद्धवंता बरी सलजे, बुद्धवंता बरी तुमी सलाजे, बुध नातलेल्या बरी न्हय. मागीर आमकां परतून आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत. 5 जाण बुद्धवंत, 5 बुध नातलीं. देखून पयल्यान सांगता तुमी बुद्धवंता बरी जी येसय, बुध नातलेल्या बरी न्हय. संवसारांत जायते लोक आसा तांकां बुध ना, कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाची जन्म येना, देखून पटवून पडल्यात. आतां कोण पटवून पडल्यात ते तांकां बुध नातली. कोण पटवून पडोंक ना तर तांकां बुध आसा म्हळ्यार ज्ञान आसा. देखून तुमी बुद्धवंता बरी जी येसय, बुध नातलेल्या बरी न्हय. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. कोटे दीस हे कितलो वेळ आसा आमकां न्ही. आतां पयलीं जाल्यार आमचो वेळ व्यर्थ जातालो वय की न्ही. म्हाका भोगतलें मस्त वेळ आमचो कितें जातालो, पाड जातालो वय मू. आतां कितले वेळ आल्या कितें ना कितें ना आमी करत आसा, वाचून आसा, गायन करन आसा, ना जाल्यार वय मू. आतां आसलो वेळ ह्या कामाक. आतां तुमकां सांगचें न्ही, म्हणजे हर एका दिसा एक अंतर तयार जाता, हर एका दिसा. आनी तें हांव काल तयार करता मात्र सकाळीं, ताच्या उपरांत ऑफिसांत बसून ती पुरो ताका जाय जाल्यार
वर्डिंग्स म्हणटा आमी कितें साहित्य घालता मात तेंचो कंतार सगळो दीस म्हणून आसता राती न्हीद पडटा सारकें म्हणून म्हाका 33 दिसाचें कंतार सारकें येता पयलें जाल्यार हें करिना जाल्यार टायम न्ही खंय आयलें भोंवून आयलें वॉकिंगाक आयलें गार्डन पळय आयलें सुकण्यांक पळय ना गेलें वाश्यां ना जाल्यार इल्लें न्ही देखून जाता तितलो वेळ असो करसूंक पळया कशें आमचो भाव केदार सांगता न्ही सगळो दीस सकाळचो सांज मुसार बायबल कान बसता वाचूंत आसता नियाळ करता या खंयच्यो शिकोवणी आयकूंत आसता वेळ व्यर्थ जाता सांगा देवाक दिल्लो वेळ व्यर्थ जाता केदींकच व्यर्थ जायना हेरांक दिल्लो वेळ जावं पुरो गप्पे मारूंक खबऱ्यो करूंक चाडयो सांगूंक आनी घालून दुरसोवंक तो पुरो व्यर्थ तांतू करशिल्लो वेळ आसा पळय तुमी खंडीत तो व्यर्थ पण देवाची स्तुती करूंक सेवा करूंक या एका पिडेसा भेट करूंक या घर जेवंताक वचून मेळोवंक या कोण वावर करता ताका इल्लो सांगत दिवन ताचे सांगता वावर करूंक हो वेळ व्यर्थ न्ही सार्थक जाता देखून तो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया देखून सांपावल कितें सांगता वयर कितें म्हणलां देवाक मानवता ती साल मानवता ती साल न्ही मनशां मानवाची साल गालातकारां बरोवन सांपावल सांगता न्ही ह्या वसवर 1:10 त्या सांपावलान पयलें सांगलां गालातकारां बरोवन कितें सांगलां आयका तर आतां कोणाक हांव मानवोक पळयता सो तुमकां दिसता कोणाक हांव मानवोक पळयता तशें दिसता मनशांक की देवाक मनशाक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात एक मतीन दवरा भाव भयणीनो जर तर आमी मनशांक मानवंक सोदता आमकां देवाचें काम करूंक जायना म्हळ्यार देवाक मानवच्या रितीन देवाचें काम करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तुमचे थावन हांवें बरें बरें आयकचें जाल्यार तुमकां हांवें वयर दवरिचें तुमचे विशयान कांयच म्हळ्यार तुमचे विशयान म्हळ्यार कोणायकी दुखोवंक नजो कोणायकी खंयचे हें काले म्हणटात उतार तांकां लागू करूं नजो तुमकां मानवाच्या रितीन देखून हा साहित्य आसा सेवाक मनशांक मानवाच्या खातीर कितें नाटक कितें जोक्स कितें तांकां बाबा न्ही ना देवाक मानवाचो जेरेमिया रायाक मानवंक ना लोकांक मानवंक ना तो देवाक मानवालो प्रवादी तशेंच देवान विसले सर प्रवादी लोकांक मानवंक नात लोकांनी तांकां कितें केलें पात्रां येयलें जीवशी मारलें आनी तांच्या समाधीचेर वेदी बांदल्यो देखून तांकां आज सांपावल म्हणटा हांव कोणाक मानवंक सोदता मनशाक की देवाक हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण चिंतात गे आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही पळया न्ही देखून एक त्याग म्हळ्यार असलो त्याग सॅक्रिफीस हांव कोणाय तावन कितें शाबासकी आशेता ताका मानवंक हाका मानवंक हांकां मानवंक तांकां मानवंक हांव देवाचें उतर दिता तर या गायन करता तर या सेवा करता तर या हांगा साक्ष दिता तर ह्या कोणी कडी सारता कशें जालें म्हजें मनीस सारता जाल्यार हें पळय मनशां मानवाचें भाव भयणीन कशें जालें म्हजें जेवण रांदिल्लें कशें जालें म्हजें गायन केल्लें कशें जालें म्हजें शिकोवन दिल्ली कशें जालें म्हजें मागणें इल्लो तरी स्वार्थ आसा तर भाव भयणीन आमी देवाक मानवं ना म्हणटा देवाचें उतर आतां फाटी येवन वास शिकी भावा भयणीनो सोम्या जेजूतय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता पळया त्या एकवट सांबाळच्या खातीर सोम्या आसा त्या तो एकवट आमी सांबाळच्या खातीर कितें करता सांपावलो तुमच्या लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता कितें तें देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण शिका तितल्यान दीस वेताना आमी आनी चड आनी चड अस्कत जावन आसतना कुडींत आमी आत्मीक रितीन घट जायचे पळया न्ही गे मनशाची जिनीस पळया तुजी प्राय सरतना तुजो संबंद संवसारी लोकां कडेन सडता की उणो जाता उणो जाता आज आवय बापा एक सुरी आसात आनी तांचे पैकी कोणी एकली जाल्यार मागीर तो या ती एक सुरी जाता खंय अप्रूप येवंक पुरो भुरगीं नात्रां एक सुरी जातात संवसारी संबंद आमचो तुटता उणो जाता त्या दाळ आमकां हे तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येयसी आनी म्हजो संबंद देवा लागीं सट जायचे कित्याक म्हाका खंय वचोंक आसा
कोणासो शिवसूं कसा कोणासो रावं कसा हांगा पोरांनी सांगलें न्ही ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ आपशंती चिंत म्हाका येनात बी येनाकात हें सक्कड देवाच्या उतरा वरवीं म्हजी नदर तही म्हजी दिश्ट तही म्हजें सगळें तें न्ही संवसाराचेर देखूनच देवाक मानून चलचें कशें म्हूण तुमी आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळपर्यंत जियेवन आयल्यात. हें आतां सांपावल आमचे तावन तुमी शिकल्यात म्हणटात कित्याक तो कोणाक मानवालो सांपावल कोणाक मानवालो जावं पळो सावल आसलो तो कोणाक मानवालो कायपासाक आनी कोणाक अधिकाऱ्यांक पदवेदारांक पळय मू पूण जेजूचो शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूचो पाटलावदार जाल्ल्या उपरांत कोणाक तो मानवालो देखून ताणें म्हणलें न्ही की कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वचूं 11 वळी 1 म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव सोम्याचो पाटलाव करता म्हणून ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 1 देखून जशी हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशी तुमी म्हजो पाटलाव करा. कित्याक ताजो पाटलाव करचे तो सोम्याक मानवाला आमी कित्याक क्रिस्ताचो पाटलाव करीचे बापान कितें म्हळें ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला कोणा विशयांत बापान सांगला ओ म्हाका मानवाला म्हणून केवळ जेजू विशयांत देखून खाली जेजूक मात्र आनी कोणी देवाक मानवाल्यात म्हण देवान खंय सरी सांगूं ना. अब्रामाचो पाटलाव करा इजाकाचो पाटलाव करा जाकोबाचो पाटलाव करा या पेद्रूचो पाटलाव करा हांगा सांपावल कित्याक जेजूचो पाटलाव कोण तो जेजूक मानवाला देखून तो धैर्यान सांगता तुमी म्हजो पाटलाव करा कित्याक देखून जशी हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशी तुमी म्हजो पाटलाव करा. देखून हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता ताका मानवाला देखून तुमी म्हजो पाटलाव करियेत. मुखार वास तुमी तशें जियेतात खरें तरी पूण आनी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून थोडे पटी कितें जालां आमचें थोडे पटी तटाश्टू जालां स्टेटस जालां आमचें येवन रावलां थंय खंयच्या मेल्ल्या दर्यान पळय उदाक रावल्या बरे आमचे आत्मीक वाडावळ रावल्या थोड्यांक देखून आमची उर्बा आमी पळयता साक्षी एक दिली जाली तेंच जाली ताच्या उपरांत साक्षी येवनात मागणी खंय येपटी केल्या थंयच रावल्या मागीर मागणे ना. भाव भयणीनो वाडा जाय जायते दाखले तुमकां तुमचे मुखार दवरल्यात पट्टी आसली मुखार आयली मागीर वासूंक आयली मागीर साक्ष दिवंक आयली मागीर हांगा वासूंक आयली मागीर कोयरांत आयली मागीर क्रमेन हांगा देवाचे उतार दिवंक आयले. वाडावळ ही वाडावळ मागण्या ती दिसाची ही हांव आतां ह्या दिसांनी हर एक दीस एक वर हांव भाव भयणी सांगता बसून विनोदच्या मागण्यांत करचिता ही वाडावळ हांव पळयता थंय हर एकला ती वाडावळ पळयता ते हरांक ती वाडावळ नाका गी अवकाश कोणीक म्हाका म्हळें आतां परवा 31 तारखेर विनोद आसल्यांक येतल्यांक सगळ्यांक तुमी आपयलां देखून हांगा थोड्यांक काम करूंक नाका देखून ती आतां विनोद घेवचे रावयल्यान ते म्हणून ना तशें नाका आतां विनोद आयिल्ल्यान काम करूंक ते जे म्हणून सांगना खंयच्यान पळय तुमकां उर्बा तुमी दाखोवयात 7th गी मागण्यांत गी ह्या देवाच्या उतार दिवच्यान गी ही वाडावळ तुमच्या कुडीची वाडावळ जाता की ना जानवाची वाडावळ जाता की ना सांगा जाता मग तरी आमची आत्मीक वाडावळ देखून ते वाडावळीचे रितीर म्हणून आमी दवरल्या कोणाची वस्ती रेती जाल्यार बेगिनांवान दियात ऑक्टोबरच्या 29 तावन 23 तारीख पर्यंत ते वाडावळचे रेतीर घेवन आनीकी आत्मीक वाडावळ म्हणटाना देवाचें सारकें स्वरूप आमचें तें सदांच वाडाचे सडत वसाचे
मोग वाडा जाय, काकळूत वाडा जाय, कुरपा वाडा जाय, शांती वाडा जाय, जानवाय वाडा जाय, दैवीक सकत वाडा जाय, मादने देवान दिल्ली ती धेनी आमच्या थंय वाडा जाय. पळयतात म्हणजे चड फळां कितें आसात आमच्या थंय ती दिसणुची ती वाडा जाय, सडा जाय. आनी कितें वृद्धी करी जाय म्हणून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणान. देखून आनी सांग पावलां ताच्या कुशेन ही आमकां सांगूं ना. जेजूच्या मना खातीर महिमे खातीर आतां हांगाय देवाचे उतार म्हजी खुशी न्ही, हांगा देवाचे उतार दितल्यांची खुशी न्ही केद नाही. तुम्ही देवाची खुशी स्वीकार करचे, मात्र देवाक तुमी लागीं सरा जे ताका मानवची जिनीस जे ताजो आदार आशिर्वाद भरती तुमी आनी व्हडा मापान जोडी जाय. देखून हांगा तुमच्या पैकी आनी कोणी निजाय की हांव सांगता आतां आमी इतलो काळ तो इतलो वर्सांत हांव देवाचे उतार दिवन दिवन आसता जावं आमी इल्लें पोरणी जावन आसा हांव पोरणी जावन वेता हांव म्हळ्यार हय. पूण तुमी मुखार येता येता नव्यान ती वरभा आनी कितें म्हणटात ती जानवाय घेवन येयचें मुखार. हय त्या दाळ म्हण येता आमी देवाच्या एकवटांत आसा, मोगांत आसा, मान उजवाडांत आसा, उजवाडा साक्ष जावन आसा. मुखली वर सांगता न्ही तुम्ही भाग्यवंतपणान जियेजय म्हूण दिसता देवाची वेताना खुशी. भाग्यवंतपण चड, पवित्रपण चड, सर बरेपण चड, सर ताचें पूण हय मू कलतेपण, सादेपण, बळेपण, भक्तीपण, बरेपण, पवित्रपण, भाग्यवंतपण आनी कितें तुमकां खाली पोण घालूंक मात गोत्ता आसता. पोण घालच्यान हुशार तुमी. पूण जोडीचे पूण शेताक वचोन न्ही. खंयच्या पूण शेताक वचोन आमी पूण जोडूंक जायना. खंयसर आमी जोडटा कोण पवित्र आसा ताजे थंय आयिल्ल्या वेळार, कोण भाग्यवंत आसा ताजे थंय. जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जायचे पवित्र, जसो तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तुमी जायचे. देखून हांगा सांग पावल कितें म्हणटा भाग्यवंतपणी जियेजय म्हूण देवाची खुशी. ताची खुशी न्ही देवाची खुशी. अनिस्कळपण तुमी पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मानसुकेन सांबाळीशी. आतां हांगा आसल्यार तुमकां हर एकल्याक हें सतकळीत जालां वय मू. देवाचें मंदीर कितें देवळांगी. बरो एक व्हिडिओ काल म्हाका कोण एकल्यान धाडला मागण्याच्या भावान. आवय आमच्या भाव रॉनीन कुवेट तावन ते हॉस्पिटलान तो काम करना आसा. बरो व्हिडिओ सगळ्यांकी तुमच्या एका ना एका जिविताच्या खंयच्याय हंतार हॉस्पिटलाक वचूंक पडटा गी ना, हॉस्पिटलाक वचूंक पडटा गी ना, आस्पत्रेक आस्पत्र जावन आसा बेस्ट देवाळ खंय, सगळ्यांचें देवाळ खंय. मुस्लीम धरले, क्रिस्तांव धरले, हिंदू धरले, पारसी धरले, जैन धरले, बुद्धिस्ट धरले, हर एका धर्माचे थंय वेतात. मात्र न्ही सगळ्यांक कितें एकाच रितीन कितें जाता एंट्री जाता वय मू प्रवेश जातात गी ना. थंय जात कात पळयतात गी, खंयचो डॉक्टर म्हण पळयतात गी, क्रिस्तांव डॉक्टर गी, हिंदू डॉक्टर गी ही म्हणून पळयतात गी, नर्स खंयच्या कास्ताची, खंयच्या धर्माची, खंयच्या जातीची म्हूण पळयतात गी. सांगा ना मू वकात दुबळ्यांक विंगड क्रिस्तांव विंगड गी त्या पिढे प्रमाणे डॉक्टरान बरोवन दिल्लें वय मू. बिल मागीर येता वय की न्ही. दुबळ्यांक येता बिल, ग्रेस्तांक येता वय. गोरो म्हणून ताका खंय वर दवरतात गी, सावळो म्हणून ताका थकला दवरतात गी, दुबळो म्हणून ताका खंय जनरल वार्ड आनी ग्रेस्त म्हणून ICU सगळ्यांक ICU म्हूण ICU वय मू. हांगा मॅटर्निटी वार्डांत एकलो जल्माता आनी ते आनी एका वार्डांत आनी एकलो मरता मू वय गी. ह्या धर्माचो त्या धर्माचो पळयता ते कितलें बरें करून सांगलां. थंय देखून आस्पत्रेंत एमर्जन्सी वार्डाच्या मुखार तो बोर्ड घाला खंय. बरें आसा चिंतूंक. क्रिस्तांवांच्या रगात गी, हिंदुवांच्या रगात गी, मुस्लिमांच्या रगात गी. पूण हें सगळें बरें. पण तुका आनी म्हाका आतां हांवें सांगचें तुमचे मुखार हे धर्म दवरचे न्ही, जातीक दवरचे न्ही, पूण असलें बरेंपण सगळ्यांक ह्याच रितीन ह्या बऱ्यापणान पवित्रपणान सगळ्यांचें बरेंपण आशेवन जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां देख जाला कोण. खंयच्याय धर्माचो कोणी गी, कोणी सांत गी, कोणी आमची पुर्वजां गी, आमची आवय बापाय गी कोण जेजू. देखून जायते फावट सांगलां जेजू आमकां एकवट येता. धर्म सोडा, जात सोडा, भात सोडा, ताजी वाट धरा. आनी एक बरो एक ल्हानसो व्हिडिओ म्हाका धाडला. तो तरणाटो ताका मात दाखयला हें लायव्ह दाखया म्हणटा.
या ताका पळय थंय धरून ताका मारूंक आयिल्ल्याक हांव कितें सांगता तें लायव्ह दाखया म्हणून धैर्यान तो सांगता. हांव कितें जावन आसलो, कितें जालां, हांव सोरतालो, हांव लुटतालो, हांव व्यभिचार करतालो, हांव अशें केलां तशें केलां, हांवें मर्डर केलां, हें पुरा सांगता तो म्हज्या तरणाटपणांत. पूण आज जेजून म्हजीं पुरा पथकां बगसून म्हाका आज नवो केला. हांव सोरिना, हांव गाळी येटिना, म्हजी इश्टागात हांवें सांडल्या. आज हांव सगळें बरें चिंततां, बरें उलयतां, बरें आदरतां. आज हांव नवो जाला म्हणून साक्ष दिता. पळया न्ही. आनी तशें सांगता जेजू धर्म घेवन येवना, जेजू तुजें म्हणजे आमचें जिवीत बदलूंक आयला. ताजे इंटरव्यू घेतल्यांक या ताका सवाल करूंक आयिल्ल्यांक गपचूप तांची तोंडां बंद केलीं ताणें. देखून आज हें बरेंपण देखून कितें तुज्या पवित्रपणांत तुज्या बागेंतपणांत सर बरेंपण आदारच्यान तूं दीस वेता वेतान कितें जायचें वाडत वचाचें. आनी देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां परी तुमी रक्तमांसाचे ओडणेक गुलाम जायनाकात. देखून आज आमचें कूड देवाचें मंदीर म्हूण जायत्यांक कळीत ना. देखून आमचें कूड देवाचें मंदीर म्हणून सारकें कळल्यार कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्यो असो दिला आदार. कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा, आत्म्या असो दिला. तुजी कूड तूं एक मंदीर म्हणून नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्रपणी बागेंतपणी सांबाळताय तर तुज्या मनान शांती, तुज्या काळजान संतोष, तुज्या कुडींत बरी भलायकी, सुटसुडाय उर्बा उमेद. पूण पाता केल्या वेळार तुजें मोहनूय जड, तुजें काळीज जड, तुजी कूडय जड, वय तुजी चिंतनाय जड, तुजी बोगणाय जड, तुजें सगळें चिंतापी जड. मेळ्ळ्या कडेन तुका कितें जाता मागीर समाधान वगडावन. देखून हांवें म्हळें कुळीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो विबाट करिनाका. कुळीसो तुज्या तूं देसवाट करिनाका, देवाच्या तेंपलासो. पूण साहित्यांक मतींत हें आसा म्हळ्यार साहित्य पिठे आयकलां वडोले बाबा विजयान सांगलें न्ही, ही कूड तुजी या म्हजी मनीस जाल्यार हर एकल्याची वय मोरना सागिना. तशें म्हूण चिंतून कुडी कशें मोरना आसा न्ही, ती धूळ जाता न्ही, माती जाता न्ही, कुसता न्ही. देखून ह्या कुडीक संबंद जालें परत कुडी सांगता कुसता न्ही म्हणून. आसा बार जाणांनी कितें केलां, कुडीचें कितें केल्यार तें वायट न्ही म्हणून चिंतून. अरे आतां भितर आसलें तें पवित्रपण बागेंतपण सांबाळचें जाल्यार कितें तें कंटेनर म्हणटा आमी. कंटेनर वय दुदाचें कितें भितर दूद आसा, तुवें तें खंयच्याय निश्त्याच्या कुंडल्यान घालूंक जाता. सांगा दुदाची कॅन म्हणलें विंगट आसता की ना, कशें आसता तें बरें करून नितळ दवरलेलें आसा वय वय की न्ही. तशेंच खालें कितें म्हणटा आतां तूप घाल्लें खंयच्याय ती घालून दवरता ती कट्टी तांणी पळय. हें बरें समजता आमकां. देखून देव म्हणलो भाग्यवंत पवित्र संपूर्ण सर्वस्व म्हणटा ना, ताका खंयचेच आमी संवसाराचें सरी करून ताणें तुजे भितर येवन कंटेनर हॅज टू बी व्हेरी क्लीन. हाजे पयलें सांगलां देवाक भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां नाकात, ताका जाय नितळ आयदनां वय आनी आयदन कितें, आयदन कितें तुजी म्हजी आमची कूड. देखून आतां कितें आयकलें, तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळशी तुमी हर एकल्यान ती दमोवंक शिका जाय. देखून आमचें ती खरेंच आमी देवाक पयलो स्थान मान दिला म्हणटाना आमची कूड मात्र आमी सांबाळची मात न्ही, मनसुगेन सांबाळूंक. पोरयेक हांवें वेळ आसलो आयतार, देखून हांवें युट्यूबार पळयलें तें मरणाची कितें रीत पळयली आनी पळयली. मेल्ल्या मनशाक पळोवन हांवें मेल्ल्याक पळय मातये पावंक आयल्यांक पळयलें हांवें. कोल आटनेट करून आयल्यान ती बायल मनशां लिपस्टीक घालन आनी कोले परत भांगार घालन आनी कोले परत न्हेसोन आयल्यांत. हांव चिंतूंक पडलो ह्या मेल्ल्या मनशाक पळोवन म्हणी हांकां पुदी येवन हांगी म्हणून. मरणाच्या दिसा कोलो एक आटनेट घालन एकलीं दोगांनी. हांवें जायते पळय तो बरो करून कॅमेरा बरो सगळ्यांक दाखयता, बरो करून दाखयता. हांवें बरें करून पळयलें. कोले दाट लाट लिपस्टीक, कसले पुराय भांगार आनी कोलो पुराय वेस आनी कसली ड्रेस.
हांगा देवाचे उतार कितें करता तूं पवित्रपणांत आसाय जाल्यार तुज्या मनसुगेन तें दिसून येता दिसून येजे कितेंय न्हेसून आयल्यार जायना कितेंय न्हेसून आयल्याक त्या घरच्या देण्याक कितें म्हळें धरा ताका भायर उडया थंय जातली दान कितलो न्ही आनी रडणे हां बरें करता तुमकां देखून सुजे हांगा पवित्र पुस्तकांत दिलां पवित्रपण सांबाळा मन सुगे सांबाळा आनी कितें सांबाळीचें देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां बरी तुम्ही रक्तमासाचे वडणेक गुलाम जाय नाका आतां पळया रक्तमासाच्यो वडण्यो कोणाक देवाची वळख नासलेल्यांक म्हूण देवाचे उतार सांगता तुका खंयची वडणी आसा दोळ्याची वडणी आसा या कितें कोणाक आयकोनची वडणी म्हळ्यार चाडियोगी या बुरशेंगी या दुर्सोनेंगी खंयच्यो देवाच्या एकवटान नासलेल्यांक मात्र हें संवसारी वडण्यो देवाच्या वळख आसल्यांक वळख नासलेल्यांक हें पुराय म्हणटा देखून तांचे सांगाता हेर जातीच्या मनशां बरी तुम्ही रक्तमासाचे वडणेक गुलाम जाय नाका तुमच्याच रक्तमासाच्या वडण्यांक तुमी गुलाम जाय नाकात साबारपटी हांगा सुटका म्हणटना आमी चिंता सुटका म्हळ्यार पातकांत हांव सुटका खंयच्यांत तूं गुलाम जावन आसाय तुज्या वायट सवयांत गे तुज्या दिश्टींत गे तुज्या आयकोन्यांत गे तुज्या उलोवण्यांत गे तुज्या हातांच्या कामांत गे या तुज्या सालींत गे खंयच्यान तूं तुजोच गुलाम जालाय साबार जाणां आमी आमच्या आरशा करता आमी उबे रावतना आमी गुलामपणांत आसा म्हूण आमकां समजायचें आरसो आमकां दाखोवन दिता कितलो वेळ त्या आरशा मुखार रावन जर तर आमी काली कूड मात सोबयता हांव तर तें गुलामपणूच आतां ह्या विशयान तुमी दुर्स जातात म्हाका दुर्स जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना न्ही पळयचे सारकें न्हेसल्यात गे ना गे म्हणून वयलो वाटान सकयलो वाटान वयर घालून येनाकात आरसो त्या खातीर मात्र परतन वचून पळोवंक न्ही आनी कितें गुलाम जायनाकात कोणेच हे संगतींत आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय फसोवचें साबार जाण पळय आमी आमच्या स्वार्था खातीर आमच्या गरजां खातीर हेरांक आमी कितें करता हेरांचो फायदो जोडटा ल्हानां सुगी दुबळ्या धाकट्यां सुगी कितल्या जाणांक कामाक आपयता हांव कामाक तांचे कडेन काम करयता हांव दीस रात ते काम करतात आमी काली बसून उबे रावन पळयता हांव आनी तांकां काम केल्ल्यांक आमी कांय सारकी आमी कूल दिना हांव तर जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता हांव 5:6 न्हू जेम्स चॅप्टर 5:4 पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावरड्याची मजुरी दीन आसतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता आणि तांच्या हाल अहवालाचे सब फौजींच्या धन्याच्या कानान पडल्यात खंयच्याच कोणाचो खंयच्या रितीन आमी फायदो जोडचो न्ही साबार आमकांच आमी विचारीचे हांव ह्या भावाचो ह्या भयणीचो तो हांगा रेत्रेक येता म्हूण ताचो ह्या ती वाहन हाडटात म्हूण तिचो म्हळ्यार थोडे फावटी हांवें पळयलां ना थोड्यांक तुमकां बेजार जावं पुरो ती वाहन हाडल्या मात तांचे सांगात हांगा रेत्रेक येतात त्याग करून सॅक्रिफायस करून बासार सोडोवन ह्या तशी येवंक नाका थोड्यांक तुमचे मदीं थोडी आसोंक जावं पुरो तुमी येतात गी रेत्रेक जागो आसा गी जागो आसल्यार मात्र आमी येता बेजार जाता तुमकां आयकतना जागो आसल्यार मात्र हांव येता जागो नासल्यार हांव येना फायदो तांचो त्याग ना तांचो सॅक्रिफायस ना तांचो मोग ना बदलाक आज रजा दिला वडलो मी अशेंत मागना जाल्यार प्रभू उलयतना आज पावस म्हणून जायतो लोक येवंक ना म्हणून कितलो बरें आसो राव पळय बरें वत पडलां आज आपोळ घाली येत तितलें बरें वत पडलां भायर पूण मागीर भाव म्हणालो ना सकाळी उठताना पावस येतालो न्ही वोल पांगून परतून न्हिदल्यात पूण आलार्म बंद कर तुम्ही भागी बशा तुम्ही उठताना पावस नातलो आसलो जाल्यार तुम्ही हे अलार्म बंद करता जाल्यार वोल पांघरून ते न्हिदोन आसता आसल्या देखून त्याग जेच्या मोगा ते कितलो त्याग तुमकां नासाय मुखार एक असल्या सर्वांचे सोमी फारीक फोन घेता देखून पळया न्ही तुजें मन तो जाणा तुजी चिंतना तो जाणा तुजें हेर एक हाजे पयलीं हांगा इनरी लिंगान तुमकां शिकोवन दिता तुमी आयकतात न्ही ताज्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना सगळें सोडून दवरलेलें बरें आसा
आनी हर एकाचे आमी लेख दिवंक आसा म्हणटा. हेब्रां बरयल्या पत्रां 4:13, हिब्रू चॅप्टर 4:13. सगळे सृष्टीन सगळ्या सृश्टींत देवाचे दिश्टी भायर देवाचे दिश्टी भायर लिपोन असलेले कांयच लिपोन ना. असलें कांयच ना. सगळे ताचे उजीर उक्ते उक्ते आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. सोडून दवरलेले बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. देखून तो जाणा आमी कोणाचो फायदो जोडटा, कोणाक आमी आमच्या गरजां खातीर वापरता, उपयोग करता. देवा कळीत आसा भाव भयणी. रिक्वेस्ट करियेत आमी रिक्वेस्ट करियेत पूण केन्नाच आमी तो आमी कितेंय सांगल्यार करता. हांवें एका भावाक हांगा मागण्या घेतल्या हांवें उक्त्यान सांगलां ताका हांवें, तूं आवद बसा आवद सायबा कोणी तुका विचारल्यार जायत तूं हांगा तांकां बेंगलोर व्हर म्हळ्यार व्हरताय तूं ना म्हळें हांवें. तुजो फायदो जोडून सोडी नाका म्हळें हांवें ताका. न्ही हांगा तो कोट्याल जाल्यार म्हण न्ही म्हाका घरा कडेन म्हणसर सोडू. हांवें सांगलें ना, फायदो जोडटा आमी. तर सगळ्यांक तांच्या घरा कडेन सोडीचें जाल्यार ताणें गव्हर्मेंट बसाचो ड्रायव्हर जावचें बरें न्ही. गव्हर्मेंट बस न्ही सॉरी रिक्षा ड्रायव्हर जावचो बरो. हांव कित्याक तुमकां दाखलो दिता म्हण समजायचें फायदो जोडटा म्हळ्यार हर एकांत. एक भाव आमकां कितें सांगल्यार करता बागी धांवनी गोंद गुद्दू बरें कोत्ता तुमकां. दक्षिण म्हणटा आमी दक्षिण एक कोणी कितेंय करता ना. तो आमी समजायचें कोणाचो आमी तसो फायदो जोडटा म्हळ्यार आमी चिंतीचें ना हांवें ताचो फायदो जोडूं नजो. आय शूड नॉट टेक एडवांटेज ऑफ हीम इज काल सिंप्लिसिटी ह्युमिलिटी. आनी हे तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजूकन लेगून दाखयला. परत्यान सांगलां ताणें परत्यान सांगलां तुमकां रुजूकान दाखयला म्हणटा तो. आनी देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक ना बगार बागेवंतपणी जियोंक आपयल्यात. परत्यान तो आमकां सांगता बागेवंतपणांत जियोंक न्ही अनिश्कळपणांत. कित्याक सोम्याच्या एक वटांत आसाचे बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एक वटांत आमी आसाचे जाल्यार आमी पवित्रपणांत आसाचे बागेवंतपणांत आसाचे ना तर साध्य ना. कोलोसाकारांक बरोवन परतून तो आमकां सांगता अवस्व 3 आनी वळू 5 तो आयका. कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 5 to मुखार आयका. ह्या पासून तुमचे ते आसलेल्यो संवसारी कुशालयो ओडण्यो हुमटून काडा. परत्यान तो सांगता संवसारी ओडण्यो कुशालयो. जबार कित्याक म्हळ्यार आतां संवसारांत सगळें न्ही आमच्या दोळ्या मुखार हांवें सांगलें न्ही तें वसाचें म्हणना पुरो ऑनलायनीर आसल्या कडेन ते येता पुराय. त्यो ओडण्यो कश्यो उपजातात आमी आनी तूं पळयल्या वरवीं न्ही कित्याक तूं पुराय झोमॅटोचेर येता कित्याक हाजेर स्विगीचेर येता ऑप्शन आनी दितात कित्याक येता संवसारच्या कुशालाच्यो ओडण्यो. तुमची ड्रेस कित्याक तुमच्या घरा बागलार येता. तुमचे सर जाय जालें सगळें कित्याक घरा बागलार येता. हांगा देवचे वता कितें म्हणटा संवसाराच्या कुशालयो कुशालयो ओडण्यो हुमटून काडा. ओडण्यो हुमटून काडा. आमकां आळशी करता भाव भयणीनो. देव करून आमी सगळ्या संवसाराचे या आनी तूं सिस्टमान गेल्यार एक दीस अशें जातलें आमी आळशी जातले. आमी बसल्या कडेन रूख जातले. आमकां काम करूं नाका आमकां रांदूंक नाका आमचे हात पांय तेंच रूख जातले. आमकां इल्लें कांय झाडूंक नाका पुसूंक नाका आमचे हात पांय रूख जातले. आमकां इल्लें कोणूंक नाका कितें वोवंक नाका तें रूख जातलें. अशें कित्याक समजना. हांवें एक विडियो पळयलो वो भाऊ हांगा आसलो खंय दुबय सगळी फॅमिली थंय आसतना मॅनेजर जावन आसतना ताजी शुगर 500+. आतां दुबय तावन तो रावलो आनी गांवाक आयलो. गांवाक आयल्या उपरांत ताणें जागो काण गेलो जाग्यार कृशी केली. कृशी करून सकाळ तो सांज आसा तो बायल सांगाता म्हणून तत्तांतू आसात कृशीन तत्त आसात. आतां कांयच गुळी काण घेनासतना कांय वखद काण घेनासतना ताजी शुगर नॉर्मल खंय. कित्याक आमचे बाबू आवय बापय आमच्या आजय पळय कितले वर्सां जियेल्यात. खावन जियेल्ले कितें पिवन जियेल्ले गे घटमूट कित्याक आसले. संवसाराच्यो कुशालयो तांकां नातल्यो भाव भयणीन. हें सांगचें हांवें. आज आमच्यो संवसाराच्यो कुशालयो सडल्यात वाडल्यात. देखून कितें म्हणटा सांग पावलो संवसाराच्या
संसारी कुशालयो कुशालयो हुमटून काढा उमटून काढा व्यभिचार अनिष्कल्प परतो सांगता तो व्यभिचार अनैतिक संबंध कामाचार कोट्यवडण्यो आणि अपस्वार्थ एक तराची बोंब्यापुजा तुम्ही पयस करा. अपस्वार्थ म्हळ्यार ग्रीड आशा. हाजे पयलीं कितले शिकोवण्या सांगला म्हणजे शिकोवन जायत तांकां आयकोंक नाकात. पयशां खातीर गांव सोडटात, पयशां खातीर आवय बापाय सांडटात, पयशां खातीर डायवोर्सी घेतात, पयशां खातीर भुरग्यांक खंय खंय दवरतात पयशां खातीर. हें आयकताल्यांक आयकोंक बरें जायना हांव जाणा, पूण हें सत. कोणी एकलो सांगतलो आसा जिणेंगी आयकताल्यांक आयकोंक नाका जाल्यार. आपस्वार्थ एक आहा तरेचे बोंब्या पुजा खंय. देखून ही कोणाक ग्रीड आसा पळय, आपस्वार्थात आशा आसा पळय, तांकां मागणें नाका. पूण तुजी आनी म्हजी आमची आशा कितें? एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा. स्वार्थ आनी मुखली वड. तुम्ही पयस करा असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता. पळया न्ही गे देवाचें उतर आमकां परत कित्याक क्रोध? कित्याक तो क्रोध पिड्यार रुपार? कित्याक तो क्रोध दुस्माना रुपार? कित्याक तो क्रोध आमच्या जावं पुरो आमच्या जिवितांत जायती खंत बेजाराय गी, या भेंगी भिरानगी कावजेनी गी, या वेगळासार गी, या संबंध तुट्टा गे, राग गी, हगेंगी मोसोर गी, या झगडेंगी. हाज्या पयलीं सांगला न्ही तिमोथीक बरोवन सांपोल सांगता न्ही ह्या वसवर 2 Timothy chapter 2 verse 22 to 25 एका. 2 Timothy chapter 2 verse 22 to. तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. आणि नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन विश्वासान. कोणा सांगाता न्ही सोम्याक वळखकाल्ल्यान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन मितीन विश्वासान मोगान आणि समाधानान जिवंक साधन चलय. पळयान गी तिमोथीक तो सांगता, पुता तिमोथी संसाराच्या गरजान पडा नाका. मुखार अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. अर्थ नातली सार नातली तर्कां वादविवाद सुकय. कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. तुमकांच विचारा हांगा मागण्याक येतात घरा वचून कित्याक झगडें घोवा कडेन, कित्याक झगडें बायले कडेन, कित्याक झगडें भुरग्यां कडेन, कित्याक झगडें शेजारच्यां कडेन, कित्याक झगडें तुमी सांगात जियेत आसतना उतराक. कित्याक मुखली वड सांगता सोम्याच्या सेवकान झगड्याळ्यो जायनाय. देवाच्या भुरग्यांनी भाव भयणीनो ना झगडें, ना वादविवाद, ना तर्क, ना कितें म्हणटात राग, ना कितें म्हणटात बोव मारचें, या कोणी कितें सांगलें म्हणटा एकदम उसांबळ जावचें. तेन्ना तुजें तें पवित्र आत्मो ना. तुजें तें पवित्र आत्मो ना. पवित्र आत्मा तुका केन्ना शांत करता, उलयतल्या उलोवंक सोड म्हणटा. आतां आनी मुखार वाचता की ताणें सगळ्यांतय दयाळ जावची गरज. ताणें एक निपुण शिक्षक जावन नाका तेणे पाटी हांगा कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत एक काळार असल्या आतुरायनी तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या कोट्या वटण्या प्रमाणे तुमी जियोवन आसल्यात. एका काळार जियोवन आसल्यात. वय आतां पाटी वचना नाकात. साबारपटी आमच्या मती काडला न्ही गे. पाटी कितें जालां त्या विशयांत चिंती नाकात. खंयचें तें Isaiah 43 verse 18 वास. पूर्वी कितें घडलां तें वास. Isaiah 43 verse 18. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडी नाकात. आतां तुमकां आदी केल्ल्याचो उगडास हाडचो न्ही आनी मुखार हें बरें जावचें न्ही म्हणून सत्राय घेवचें तितलेंच. कित्याक आमकां राखोन रावंक आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतले मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत वचो 25:1-13 आमकां राखोन रावंक आसा. म्हळ्यार आमकां आमी सांबाळूंक आसा. खाली दिवे घेवन न्ही, दिव्या आनी तेल घेवन, दिव्या सांगाता तेल घेवन. आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान वचवर 25:1-13 वयर कितें बरयलां? 10 देडयांची ओपार. ती 10 जाणांक दवरला. 10 जाणांक मागीर विंगड करतात पंपासान.
देखून आमकां 10 देडयांची वापर देडयो आसात देडयो म्हणटा तुमकां समजायचे वय मू इंग्लिशांत 10 वर्जिन्स म्हण दिला हांगा कोंकणींत देडयो म्हण सांगला आतां देडयो म्हणटाना व्हंकलेक सांगात दितले वय मू पण हांगा व्हंकलेक सांगात दितल्यो देडयो म्हणून चिंते नाकात ह्या होरेता खातीर राखोन आसल्यो होरेत म्हळ्यार कोण न्ही होरेत म्हळ्यार कोण न्हवरो वय मू होरेत कोण न्हवरो वय की न्ही आतां होरेताक मेळोंक तयार आसल्यो तो 10 वर्जिन्स आतां वर्जीन म्हणटाना तुमकां कळायचें वय देवान विसताना मरयेक विसले खंयच्या मरयेक विसले म्हागदेल्या मरयेक विसले खंयच्या मरयेक विसले हांव कुवार मरयेक विसले आतां हांव कुवार म्हणटाना वर्जीन म्हणटाना ताज्या पयलें कसलो संबंद तिका दादल्या कडेन नातलो प्युअर होली वय मू देखून हांगा 10 वर्जिन्स म्हण दिला इंग्लिशान 10 देडयांची वापर तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयेत आतां देवाच्या राजा भितर सरूंक तुका आनी म्हाका आतां ही उतार संवसारांत न्हवऱ्याक राखून रावंक न्ही हें उतार देवाच्या राजांत तुवें आनी हांवें आमी भितर सरायचो जाल्यार आतां हांगा आसल्यो त्यो 10 देडयो मात हांगा आसल्यो हर एकल्याक देवाचें उतार सांगता कितें सांगता एका 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो तांचे पैकी 5 बुध नातल्यो आनी हेर 5 बुधवंत आतां दिवे घेवन दिवे म्हळ्यार कितें दिवो म्हणटाना खाली उजवाड गे दिवो म्हणटाना दिपा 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 म्हणटा कुत्ता म्हणून लायट लायट वय मू आतां चिंतया आतां हाजे विशयांत कितें म्हणटा दिपावळीच्या वेळार ते मातयेची कितें आसा ते वय दिपा आसात तातूंत एक काल घालतात एक कॉटनाची बत्ती घालना तातूंत तेल घालना पेटोवन आसतात वय मू कितलो वेळ पेटात ते पेटोवनूच तासाचे जाल्यार कितें जायचे सारकें समजून घेया काली इल्लें घालना हांव गेलो सगळी रात हांव इतल्या काणयो रावता म्हळ्यार जाता देखून पयले चिमण्यो आसतले वय मू चिमण्यो आसतना कितें करतले काळोख जाता म्हणटाना पयलें सांगताले चिमणेक तेल घाल म्हणून आयकोना तुमी खानाक तेल घाल न्ही चिमणेक लॅम्पा वाचला लॅम्पावाक तेल घालनासतना पेटयतले कित्याक तेल घालीचे न्हिदोंक वता पळय ती पेटाच जाय म्हणून मागीर न्हिदोंक वताना पालवयतल्या देखून सारकें समजाचें हांगा दिवे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार दिपा ताचे सांगाता दिवे सगळ्यां कडेन आसले सगळ्यांक 10 जाणां कडेन दिवे आसले पूण वास मुखार भूत नातलेल्या माणसांनी आपले बगलेक दिवे घेतले ह्या 5 जाणां कडेन दिवे आसले पण तेल घेतले ना तांचे कडेन तेल नातल्ले पण बुधवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले पोळ्यांनी शिसल्यांनी न्ही कोळसुल्यांनी असं कोळसुलो म्हळ्यार तुमकां समजायचें वय मू कोळसुलो म्हळ्यार काय ल्हानगी तरी कितलें तेल घेवन आसूंक जाय भाव भयणीनो हे कोळसुलांनी कान घेवन मागीर तुमी आयकतात आमकां इल्लें दी ना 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 तुमकां आनी आमकां म्हणटा तें तरी कितलें तेल घेवन आसाचे खाली दिवे घेवन न्ही सांगात कितलें तेल घेवन आमी सदां आसाचे वरताक मेळोंक आनी हें तेल म्हळ्यार कितें मागीर समजून घेवया होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आतां होरेत येवंक गळाय केली आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणाचें मरण जाल्यार मात ताका येवन व्हेलो म्हणून वय मू वय न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक कितें येता सारकें आतां ह्या घडये तुमी कितें चिंतात आतां ह्या घडये मरतात गी आज मरतात गी फाल्यां मरतात गी ह्या म्हयन्यान मरतात गी ह्या वर्सा मरतात गी तुमच्या कोणाच्या मतीन ना आमी मोर्चा आनी 20-25 वर्सां उपरांत म्हणल्यार मतींत वय मू वय की न्ही आज कडेन अशेंच जिवन आसात पण हांगा देवाचें उतार म्हाका आनी तुका सांगता खंयच्या घडये तुका म्हाका आमकां तो व्हरूंक येतलो मेळोंक येतलो म्हणल्यार आमी नेना ताका मेळोंक तुवें आनी हांवें आमी केन्नाय तयार आसूंक जाय तो गेलो म्हण हांव येता म्हणलें चिंता नाका आज तुका आनी म्हाका आमकां तो केन्नाय येवं दी म्हजो जेजू म्हाका व्हरूंक केन्नाय येवं दी हांव तयार आसा कितें घेवन तयार आसा म्हज्या दिव्या सांगता कोळसुल्यांत तेल घेवन हांव सांगता आसा कसलें तेल
कसलें तेल मोग म्हणलें तेल बरेंपण म्हणलें तेल पवित्रपण म्हणलें तेल भगेनपण म्हणलें तेल कुरपा म्हणलें तेल सत म्हणलें तेल आनी कितें देवाचें सारकें आनी स्वरुपांत कितें सगळें आटापण आसा तें सगळें सदेपण बळेपण कालतेपण मनशापण भक्तीपण बक्षाने काकळूत दया माया हें सकट हें वाडाचें साडा कोण तूं ओडोला मेकतालें भरती म्हळ्यार आनी तूं वाडावळ म्हळ्यार हांगा पालवता ना म्हजें धैर्य हांगा एकदम सर आसलें देवाच्या उतरांचें धैर्य आसलें पालवता ना हांगा तयार आसा परतून बरोवंक देवान दिल्लें देवाच्या उतरां मुखांत 2 दिल्ली ती जानवाय आसा मात देवाचें उतार आसा म्हजें धैर्य आनी की वाडोवंक म्हजी कुरपा सोडोवंक म्हजी जानवाय सोडोवंक देखून हांवें सांगलें वडोली सांगलें वेताना आमची वाडावळ न्ही बरोबर उत्तरा रायना कुद्रे कत्त्या दागे सभाजान आमी तशें आमचे प्राय सरता आमी कितें जाता वय हांवें जायते फावटी तुमकां वो धाकलो दिला सागोणेसो रूख तो व्हड जातना बायल्यान पुराय काताची चिवळ वता वय मू भितर थोडे टुळ्ळो आसतात वयर तें केलें किडीन केलां गुंगुरल्यान केलां जाल्यार भितर तो नामसो टुळ्ळो आसता वय मू पूण न्ही की बरो पांटे गेल्लो बरें आसलो रूख व्हड मोटो जातना आनी दीस वेता कितें जाता बायल्यान तो गांठी दिसल्या रे भितर तशें तुजें म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत देखून तो अशें तयार आसाचें आमी तुज्या म्हणजे आमच्या भक्तीपणांत न्ही हांव म्हजें दिल्लें काम जालें हांव आतां रिटायर्ड देखून आतां आनी म्हाका मागणें नाका देवाचें उतार नाका म्हाका कितें रितीर नाका तें आसूनच हांगा हें नातल्यार हांव बशिल्ल्या कडेन या हांव पयन करतना या हांव न्हिदिल्ल्या कडेन परत हाच्या पयलीं आयकोन देवाचें उतार तुमी मात्र तुमच्या भुरग्यांक कितें कशें दिसलें ऐका द्वितीय नियम आवस्वर 6 वळ 4 तोन ऐका द्वितीय नियम आवस्वर 6 आनी वळ 4 तोन ऐक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलो समसो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो मोग कर ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां आतां मोग कर म्हणून न्ही वो मोग वाडाचे सडाचे सगळ्या काळजान करचो मनान करचो सक्तेन करचो आत्म्यान करचो वाडाचे सडाचे देखून त्या खातीर कितें करचें हांव तुका दिता तें उतार तुज्या काळजान कन्सून दवर देखून तुज्या काळजान तें देवाचें उतार कन्सून हें जावन आसा तेल ह्या देवाच्या उतरांत आसा खरें तेल तुका धैर्य दिवचें तुका बळ दिवचें तुजो भावार्थ वाडोवचें तुजो भरवसो तेर करचें तुजो विश्वास आनी की घट करचें हें करता कोण सांगा तुमकां आतां आमचो भावार्थ घट करता कोण हें तुजो उजवाड आनी उजवाडाक सरी जाल्लीं कामां तुजें तें करयता कोण O tato je somia diwo moja meta prakas pankon moja desportia जीवना हें उतार तुका तयार करता मात न्ही तुका केन्नाय व्हरताक मेळोंक तुका तेल म्हणल्यार बरी तुज्या दिव्यान केदाळाय तें उजवाड म्हळ्यार दिवो पेटोवन आसोंक तें तुका गरजेचें आनी तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग तूं घरान बसून आसता पळयान घरात बसून आसतना वा वाटेर सोलोन आसतना तूं न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद देखून हांगा पळयान गे संवसारी मनशाक हें कांय ना संवसारी मनशांक सोड सेवाकांक सयत हें तांच्या मतीक येना काली जावं पुरो आयतारच्या मिसाक एक इल्लो शर्मा न्हू का देखून काली किल्लें तयार करता जावं पुरो पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही परत तुज्या मजा आमच्या उडासाक येजे देखून त्यो बसवण्यो विनवण्याच्या मागण्या वेळार बसवण्यो कित्याक आमी उडास्यो करता आतां त्यो बसवण्यो उडास केल्या उपरांत तुमचें धैर्य सड लागी उणें जालां तुमचो भावार्थ सड लागी उणो जाला तुमची ती कितें म्हणटात भक्त सड लागी उणी जाल्या पळया न्ही देखून सात फाटी हांगा तेल घेवन आसल्यो 5 जाणां मोद्यान रातीक बोब जाली हाळे होरेत आयलो ताका मेळोंक या मोद्यान रातीक पळया न्ही गे वेळ घडी पळया केदाळ येता म्हणल्यार आमी येना बाबा हाजे पयलें जायते फावटी म्हज्या शिकोण्यान सांगलां ती घडी गी सकाळीं गी ह्या पंत्यार गी 10 वरार गी तुमी जाणात हांगा शुक्रार रेती जाता म्हजो भाव वय मू 10 वरार ताका ती घडी आयिल्ली 10 वरार तांकां कॅन्टिना कडेन कितें हें घेताना थंयच ताका दूख आयली आनी 11 वरां 10 आनी 11 वरां भितर वय मू तशी वेळ पळया
पोरेकलो भाव सरलो ताका पंत्यार 3 वरार पेटो आड येवन केदाळे आमकां समज जायना अळे काल तें तालापाडी बस रावल्या कडेन वचून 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 त्या रिक्षार पडोन त्या रिक्षा नुज्ज जावन 100 जाणां ऑन द स्पॉट गेल्यात केदाळ काल म्हूण समज जायना हांगा मोद्यान रातीर तो आयलो आनी मोद्यान रात म्हणटाना कळली गडी तुमी सांगा न्हिदेची वय की न्ही मोद्यान रातीर चोर आयल्यार आमकां खबर आसना आतां CC कॅमेरा आसात म्हूण बरें न्हिदतात तुमी मोद्यान रातीर कोणी उखोल वेल्यार खबर ना म्हूण सांगलें कोणे हो सोनीत लागी हो रेड ओनीतल्या बरी उखोल वेल्यार हाका खबर ना म्हणून त्या वेळार गाड न्हीद येत आसतना मोद्यान रातीर होरेत आयलो इतलें आयकल्लेंच तो सर्व देडयो उठल्यो 10 जाणांय उठलीं आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो हय तवळ बूद नाचलेल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलान सकड उठलीं ती घडी आतां सगळ्यांक उठोवंक आसा पूण कोण तयार आसा मोरणाची घडी तुका ह्या म्हाका आमकां येताना सगळ्यांक उठोवंक आसा पूण कोण तयार आसा हें गरजेचें मोरोंक सगळ्यांक आसा वय मू पूण त्या घडये आपलो दिवो पेटोवन होरेताक मेळोवंक होरेता सांगात वचोंक कोण तयार आसा हें सवाल आज आमी हेरांक विचारूंक जायना हांव तयार आसा गी म्हणल्यार म्हाका आसा विचारीचें हांव तयार आसा जाल्यार केन्नाय म्हज्या दिव्यांत कितें उजवाड दिवो पेटोवंत आसतलो आनी तो पेटोवच्या खातीर तेल म्हाका घालूंक कोळसुलोय सांगातात आसतलो आनी त्या कोळसुल्यांत हे जिविताचें कितें म्हणटात जिवीत दिवचो तो उजवाड तातूंत कितें सगळें गज आसा तें तातूंत येवनूच आसतलें म्हजो भावार्थ गी भरोसो गी पातयेन गी विश्वास गी धैर्य गी बोळ गी आनी कितें संपूर्ण देवाचो मोग गी संपूर्ण म्हजो त्याग गी आनी म्हजें समर्पण गी सगळें तातूंत तयार आसतलें पूण ह्यो उरल्यो कितें म्हणटात आमकां इल्लें दिया देखून हांवें हाजे पयलें सांगलां तुमकां ह्याच विशयांत आमचें बरेंपण आनी एकल्या सांगाता आमी निमाणे घडी दिवन वचूंक जाता तुमची आस्त सोडून वचत वय मू तुमचे बँक बॅलन्स सोडून वचत वय मू पूण तुजें कितें पयतपण आसा भाग्यवंतपण आसा कितें तूं हेरांक दिवन वचूंक जाता ना देखून तूं बुदवंत म्हणटा आमकां आनी तुमकां म्हणटाना पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत तुमी विकतेल्या सरशी वचून मोलाक घेवचें सो बरें हाज्या पयलीं जायते बुड्यांक सत्राय दिल्या तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या हातांत ना आनी कोणाच्या हातांत ना ती तुज्याच हातांत आसा सेवाक तुजो आत्म बचाव करूंक शकना देवी तुजो आत्म बचाव करूंक शकना आनी कोणीय तुजो आत्म बचाव करूंक शकना तुजो आत्म बचाव करूंक तुकाच तुज्याच हातांत आसा ह्या 5 बुदवंत हांव कोऱ्या बरी तूं तयार आसा होरेताक मेळोंक तेल घेवन वय तुवें तुजो आत्म कोणाक दिलाय कोणाक दिताय तूं होरेताक दिताय म्हळ्यार होरेत कोण तुजो जेजूक दिताय पूण तयार नाय तर कोणाक दिताय तुका भायर रावचें पडटलें मुखार ऐका आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्ना सला भितर सरल्यो कोण आयते आसले तयार आसले ताका घेवन भितर सरल्यो आनी दारवटो तांपलो थोड्या वेळान उरल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो वय त्यो गेल्ल्यो बाजाराक गेल्ल्यो तेल हाडूंक गेल्ल्यो येवन तेल घेवन आयल्यो पूण आनी सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना निमाणे कडे भाव भयणीनो तुज्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक जायना ताज्या पयलेंच वरताक मेळूंक तूं सदांच तयार राव तेल घेवन आत्मीक तेल घेवन आत्मीक कितें म्हणटात ती पवित्र आत्म्याची फळां घेवन पवित्र आत्म्याची देणी घेवन त्या पवित्र आत्म्याक तुजे सवय सदांच तुवें आपणाय लायता तो पवित्र आत्मा तुका केन्नाय कितें करता तयार करता वय की न्ही पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा कोणा सवय एकवडटा भाग्यवंतपण तुजे सवय आसा जाल्यार कोणा सवय एकवडटा पवित्रपण तुजे सवय आसा कोणा सवय एकवडटा देवाचो मोग तुजें तें आसा कोणा सवय एकवडटा हें पुरें नासतना तूं जियेता जाल्यार देवा सवय एकवटूंक तुका साध्य आसा गी
खंडीत साधना देखून आमकांच आमी तयार करया काली आमची काली कूड म्हणलो एक दिवो काणयोन आमी जेता जाल्यार पावना ह्या कुडींत दिवो म्हणल्यार कुडींत केदाळ्ळे जलसो उजवाड आसचे खातीर ही देवान दिल्ली ती आत्म्या आमकां पवित्रत्मो आमचे सवय आसा जाल्यार तो पवित्रत्मो आमच्या थंय वतूनच आसता तेल वतूनच आसा मोगाचें तेल कुरपेचें तेल जानव्याचें तेल पवित्रपणाचें तेल भगवानपणाचें तेल बऱ्यापणाचें तेल सादेपणाचें तेल सर तराच्या कितें म्हणटात संपूर्णकायेचें तेल तो पवित्रत्म आमच्या ते वतून कितें करता तुका आनी म्हाका आमकां होरेताक मेळोंक आमकां तयार दवरता देखून त्या पवित्रत्म्या देण्या रुपांत देव तुका म्हाका आमकां दिवन ताका मेळोंक वय तो आयल्या वाळा ताचे सांगता वचूंक आमकांच तयार करूंक आमकां देण्या रुपांत बाप दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमीन.